सगळ्यात पयलीं तुमकां राजभास दिसाची उनवणीक परबी। हांव चड व्हडलें कलाकार न्ही, पूण आयज तुमी म्हाका हो मान दिला तेज्या खातीर तुमच्या मनासावन हांव आभार मानता। आणि तुमच्या मुखार हांवें बरयल्ली एक कोंकणी कविता सादर करता। कवितेचें नांव आसा पावस। इतली वर्सां जाली हांव पावसाक केन्ना दारांतल्यान, केन्ना जनेला वयल्यान, केन्ना आंगणान मेळटाले। इतली वर्सां जाली हांव पावसाक केन्ना दारांतल्यान, केन्ना जनेला वयल्यान, केन्ना आंगणान मेळटाले। पूण आयज मात मजाच जाली हांव जनेला भितर आशिल्ले आनी म्हज्या जनेला भायल्यान पावस म्हाका पळयत आशिल्लो। हांव ताचे कडेन आनी तो म्हाजे कडेन, हांव ताच्या कडेन आनी तो म्हाज्या कडेन, आमी एकामेकाक पळयत हांसत आशिल्लीं। हांव ताच्या कडेन आनी तो म्हाज्या कडेन, आमी एकामेकाक पळयत हांसत आशिल्लीं। ताचे स्फटिकाचे थेंब हांव हातांत धरून आशिल्ले, ताचे स्फटिकाचे थेंब हांव हातांत धरून आशिल्ले आनी तो म्हजे खातीरूच ते थेंब सांठोवन दवरता अशें दिसताले। आनी तो म्हज्या खातीरूच ते थेंब सांठोवन दवरता अशें दिसताले। भोंवतणी सगळे आशिल्ले रे, पूण गर्देन हांव अजुनूय एकटेच आसा अशें दिसताले। कारण आयज पावस चक्क म्हाजे कडेन उलयतालो। इतले दीस जाले हांव घरांतल्यान पावस पळयताले, पूण आयज मात तो म्हजे कडेन पळयत आशिल्लो। ताणें म्हळें आयज हांव खूब पयसल्यान आयला गो, खूब वेळ झडटलो। सोयरो म्हणून 4 दीस राव रे, आमचें मन भरून सोड, तूं मुक्त राव, हांवें ताका म्हळें। कित्याक गो हांव जितलो वेळ चड काळ रावतलो तितली चड चिकचिकीत जातले, हांगा चिकोल कितलो जाला म्हणून तुजी चिडचिड जातली त्या खातीर? अरे अशें कशें तूं आमकां जायच, चिडचिड जाल्यार जाव रे, पूण तूं थांबलोच ना जाल्यार निर्जर कशें पावतले, न्हंय दर्यांक कशी पावतली आनी तूं ना जाल्यार मेघदूताचें कितें जातलें रे? इंद्रधनुष्याच्या रंगांनी आमचें मन कशें भरतले, वसुदेचो 5वो शालू अंदू पेटयेनूच उरतलो आनी मयुराची पिसां तरी कशी फुलतली। बाकी सगळे सोड रे, पूण म्हाका कविता तरी रे कशी सुचतली। खूब गजाली मारल्या उपरांत पावस बरेच तेंप रावलो। म्हाज्या बडबड्या स्वभावाचो आयज कितें तरी फायदो जालो। इतल्या दिसांनी पावस म्हाका इश्टा भशेन मेळ्ळो। हांव ताचे कडेन आनी तो म्हाजे कडेन, आमी एकामेकाक पळयत आशिल्लीं आनी एकामेकाक हांसत आशिल्लीं। इतली वर्सां जाली हांव पावसाक केन्ना दारांतल्यान, केन्ना जनेला वयल्यान, केन्ना आंगणान मेळटाले। पूण आयज मात मजाच जाली हांव जनेला भितर आशिल्ले आनी म्हाज्या जनेला भायल्यान म्हाका पावस पळयत आशिल्लो। हांव ताचे कडेन आनी तो म्हाजे कडेन, आमी एकामेकाक पळयत हांसत आशिल्लीं। धन्यवाद। वा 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 वा, खरेंच ज्योतिबाई या ओके, तुमच्या ताळयांचेर तेका आनीक एक उमेद शी येयली, उर्बा तिची वाडली, आनी कितें तरी तें तुमकां सांगपाक सोदता, तें म्हाकाय सांगपाक तयार ना, सांगो, मान्य आसा तुमकां न्हू? बरें, चल। जो आमचो फर्स्ट परफॉर्मन्स जालो तेन्ना गोडाचो पाव हे कातार म्हणटिल्ले, सो तेज्या वयल्यान आमचे हांव 3rd इयर BSc करता, सो आमचो एक इंटर कॉलेज कॉम्पिटिशन आशिल्लें आनी ताका कातार सिंगींग कॉम्पिटिशन आशिल्लें। सो गोडाचो पाव जे कातार आसा तेच ओरिजिनल, तेचो ट्रॅक घेवन आमी तेचे लिरिक्स चेंज करून आमी हे कातार म्हणटिल्ले। म्हाजे वांगडी कुलदीप घोरपडे माझ्या कॉलेजीतलो ताणें हे लिरिक्स बरयल्ले, सो जेन्ना हे कातार सरान म्हटलें सो म्हाकाय ते म्हणचेशें दिसलें आनी हांव तुमच्या मुखार ती एक पेशकश दवरतां।
आणि ताचो टॉपिक आशिल्लो एनवायरमेंटल अँड सोशल इश्यूज रिलेटेड टू गोवा. दर्याच्या दिगी सह्याद्रीच्या वेगी कशें गोंय माझें लागलें रे पेजे. गोंयान जायते बाबा घडट केन्ना खंड केन्ना मोडटा हितून निसर्गाची वाट ही लायता. गोंयकार गोंय आमचें सूख नाका मायनिंगचें दूख. मायनिंग करून आमी पयशे केले खूब. आतां मायनिंग बंद करून निसर्गाक घोट धरून गोंय वाचोय आमी हातान हात घालून. कामाक लायता म्हणून बेश्टे सांगले. अच्छे दिन येतले म्हणून आमी रे फुल्ले. कामाक लायता म्हणून बेश्टे सांगले. अच्छे दिन येतले म्हणून आमी रे फुल्ले. कामाक लायता म्हणून बेश्टे सांगले. अच्छे दिन येतले म्हणून आमी रे फुल्ले. दुबाव लागता हे आमकां लुटून बसले. हे आमकां फटींग फटींग सांगून आमची मतां रे घातले. भावा जाता ते जाऊ माझ्या उल्याक धाव. गोंय वाचूंक मुखार सरला हांव. बंद करुया विकास बोल्सान गोंय करुया मुखार फोल्सान. मागीर दिसून येतली गोंयची ही गोडसाण. भावा जाता ते जाऊ माझ्या उल्याक धाव. गोंय वाचूंक मुखार सरलो हांव. बंद करुया विकास बोल्सान गोंय बोलया मुखार फोल्सान. मागीर दिसून येतली गोंयची ही गोडसाण. गोंय बरें आसा म्हणून पाखले येता. जाली जाली सगळी फकाणां आतां. सगळे हे कश्ट आमी सोसून घेवया. पूण आमी गोंयाक निसर्गाची नवी वाट दाखोवया. गोंय बरें आसा म्हणून पाखले येता. जाली जाली सगळी फकाणां आतां. सगळे हे कश्ट आमी सोसून घेवया. पूण आमी गोंयाक निसर्गाची एक वाट दाखोवया. थँक्यू. जर कोणाक कितें वायट दिसलें आसलें जाल्यार हांव सॉरी म्हणटा. थँक्यू.